तुम्ही सत्तरींतल्या ट्रेंडिंग मिनी काश्मीराक भेट दिवपाचो प्लान बीन केला जाल्यार ही रील तुमच्या खातीर। सोशल मिडियाचेर बरोच ट्रेंडिंग जावपी हो सत्तरींतलो मिनी काश्मीर आतां भेट दिवप्यां खातीर बंद केला। उदका स्रोत खात्यान तशी कागाळ वाळपय पुलिशी कडेन केल्या। ह्यान फुडें जो कोण सत्तरींतल्या ह्या मिनी काश्मीराक भेट दितलो ताचेर कारवाय जातली। जायते पर्यटक तशेंच गोंयभर सावन तरणाटे हांगा आपलो जीव धोक्यान घालून रील्स फोटोग्राफी करपाक येतात, हळशीक करतात। हाचो रानटी जनावरांक त्रास जाता। हो वाठार पट्टेरी वाग, वाशेला, बिबटे, किंग कोब्रा हांचो हांगा तांचो राबितो आसता आनी जर मनशां अशा सुवातेर वचत जाल्यार तांच्या जिवाक धोको उप्रासूंक शकता। ह्या सत्तरींतल्या अंजुना धरणांतल्या मिनी काश्मीरा मेरेन वतले जाल्यार चोर्ला घाटाच्या मुख्य रस्त्यार गाडयो दवरून पांय वाटेन वयचें पडटा आनी लोक खंयच्या खंय गाडयो पार्क करून दवरिल्ल्यान मुख्य रस्त्यार येरादारी कोंयडी जाता आनी येता वयत्या लोकांक हाचो त्रास जाता। ही कारणां मतीन धरीत उदका स्रोत खात्यान सैमाच्या संरक्षणा खातीर तशेंच भेट दिवप्यांच्या सुरक्षे खातीर हो बंदीचो निर्णय घेतला।